बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमोगच्या इष्टानो, तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजकाचे नावी ह्या दिसाचे प्रणाम पाठयता आनी कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज जानेराची 17 तारीख, साध्या काळाच्या पयल्या हप्त्याचो ब्रेस्तार. सा आंतोन वर्तो एक मोठवाशी हाचे स्मरण आज आमी करता. वांजेल आयकूंक आयती जावया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, पयलो अध्याय, ओळी 40 आनी 5 पर्यंत. एक दीस एक कोडकार जेजू सरशी येवन ताचे मुखार सर पडून अशें परत लागलो, तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजूक ताचे सुरसुरे भोगले. ताणें आपलो हात उबारलो आनी ताका आपड म्हळें, हांव कुशी व्हरतां, नितळ जा. तक्षणच ताचें कोड नपैंच जालें आनी तो नितळ जालो. उपरांत जेजून ताका कडक तकीद दिवन म्हळें, पळय, हे विशीं कोणाकच सांगनाका. सीदा याजका सरशी वचून तुका दाखय आनी तूं नितळ जाल्ले खातीर मोइजेन फर्मायिल्ली काणीक भेटय. ही सुमेस्तांक एक रुजवात जावं. पूण तो भायर गेल्लोच. सगळ्यांतल्यान ही खबर परगट करूंक लागलो की जेजूक खंयच्याय शारांत उक्त्यान वचूंक जावंक ना. देखून एक सुर्या सुवात्यांनी ताका रावचें पडटालें. तरी 4 कुशीचो लोक ताचे सरशी येवनूच आसता. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आज इंग्लीश नियाळांत तशेंच कोंकणी नियाळांत आमी वांजेलाचेर नियाळ करनासो. इंग्लीश नियाळांत आयच्या गणिताचो एक वांटो विवरावचें प्रयत्न केला. त्याच गणिताची आनी एक कूस ह्या कोंकणी नियाळांत समजूंक प्रयत्न करया. पळया, एकच गणित आमकां कितल्या सर्व संगतींनी पळोवंक जाता आनी कसलीं लिसांवां शिकोवंक जाता म्हणच्याक हें एक निदर्शन. एका कोडकाराक गूण केल्ले उपरांत जेजू ताका सांगता, पळया, हे विशीं कोणाकच सांगनाका. हे विशीं कोणाकच सांगनाका. पूण तो कितें करता? सगळ्यांतल्यान ही खबर परगट करूंक लागलो. आमचो नियाळ ह्या 2 वळींचेर. 18व्या शेंकड्यांत सा बीड एक इंग्लीश मोठवेशी आसलो आनी ताणें ह्या एका गणिताचेर आपुरबायेचो नियाळ दिल्लो आसा. तो कितें तें आमी समजोवया. आतां जेजू कितें म्हणालो? हे विशीं कोणाकच सांगनाका.
कोडकाराक गूण केला. कोडकाराक गूण करचे म्हळ्यार सुलाबाईची गजाल नाही मोगाळ भोव न्हय बडिनो. तुमकां कळीत आसा कोडकाराक कसले शिक्षा आसले गे म्हूण. एक ताच्या कुडींत पिडा, कूड कोरगोन येते आसा, आनी दुसऱ्यान समाजेन ताका भायर घाला. ताणें घरा रावचें बरी ना, ताणें दुसऱ्या सांगाता रावचें बरी ना, शहरांत रावचें बरी ना, ताणें एका पोरक्या बरी रावंक आसा शहरांत भायर. कुडीची पिडा मात्र न्हय, मोतीची एक सुराय. आमकां तें कळना म्हाका भोव पण हांवें कितलें विवर्सून सांगल्यार आमकां कळना, कित्याक आमकां मात्र अनुभव करूंक आसल्यार तें कळटा. दांताच्या दुखी विशयंत दांताची दूख अनुभव करनातल्याक कितलें सांगल्यार तितलेंच. ते अनुभव करतना म्हणटा आमी यबा दांताची दूख गी ती कोणाक येवची नाका म्हूण. परवां काण दूख जाल्यार आमी तेंच म्हणटा यबा काणाची दूख गी, काणाची दूख कोणाक येवची नाका म्हूण. तें अनुभव करतना आमकां कळटा. तशेंच कोडाची पिडा म्हळ्यार तशें. आतांच्या काळार आमकां पळोवंक मेळना, पूण त्या काळार तितली भिरांकूळ पिडा ती जावन आसली. आनी असल्या एका पिडेंत वळवळतेल्याक जेजून गूण केलें. आनी जेजू म्हणटा कोणाकी सांगा नाका, वगेत राव, गपचूप गपचूप. पूण तो मनीस वगेत रावता गी. तो तक्षण मार्क म्हणटा पळया, तो भायर गेल्लोच सगळ्यांतल्यान ही बरी खबर परगट करूंक लागलो आनी जेजू खंयसरी उक्त्यान वसूंक जावना. 1 घंटोय राखोवना तो, 1 दीस सोडा, अर्दो घंटोय राखोवना. तक्षण नासून उडोवन सगळ्यांक सांगूंक लागलो की हाळे म्हाका अशें अशें जेजून केलां. आतां जेजून कितें हाचे विशीं कोणा की सांगनाका म्हळें. आमकां एक लिसांव दिवच्याक, ह्या 21st सेंच्युरीन जियेतल्या आमकां एक लिसांव दिवच्याक. कसलें लिसांव? जेजू भाशेन बरें करतना आमी थंड रावंक जाय, गपचूप रावंक जाय. पर एका फेसबुकार हांवें एक फोटो पळयली, एक पोस्ट. तातूंत अशें आसलें की तूं हेरांक कुमोग करूंक वेताना कॅमेरा घरा दवरून वचूं म्हणून. कळ्ळें गे? हेरांक कुमोग करूंक वेताना तुजें कॅमेरा घरा दवरून वचूं म्हणून. म्हणजे जें कितें तूं बरें करताय ताचे विशयंत दांगरो फेराय नाका. पूण थोडे फावटी गरज म्हाका भोवन बिडनो, कित्याक म्हळ्यार आमकां प्रूफ जाय, वय की न्ही. आतां चिंत्या, आमी कोणाय कडचे पयशे जमो करता, फंड रेज करता. चिंत्या एका पिडेस्ता पासत, वा दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपा पासत, वा कोणाकी गरबांच्या विशयन, वा पिडेंत आसलेल्या एका मनशाक चिंत्या किडनी फेलियर जाल्या वा हार्ट सर्जरी आसा, ताका कुमोग करचे पासत आमी अनावन्स करता आनी पयशे वट्टू करता. वट्टू केल्ले उपरांत ते पयशे ताका दिल्यात की नात गे म्हणून दिल्ल्यांक कळचें न्ही. फोटो काडना जाल्यार कशें मागीर वट्टू केल्ल्यान पयशे भितर गेल्यात म्हणून खबर जायत. कॅमेरा गरजेचो, पूण ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार तूं बरें केल्ले वरवीं तुकाच होगळीक जोडून घेनाका म्हणून. ताचो अर्थ तशें. बरें करतना कॅमेरा घरा सोडून वच म्हळ्यार तें बरें केलां वय, पूण ताचे तावन होगळीक तुमचो जोडून घेनाका. बरें करताय तर त्या बऱ्या केल्ल्या मुखांतर लोकांक जेजू थंय ओडूंक प्रयत्न कर. आतां हांगासर 2 संगती आसात पळया, 2 इच्छा.
इच्छा म्हळ्यार डिझायर. कसली ती? पयली कोणाकी सांगनासतना वगेंत रावचें. आतां पळया, खंयचें एक बरें काम केल्यार थंयसर ह्यो 2 संगती आमकां पळोवंक मेळटा. एक, ओके तुवें बरें केलां, त्या देखून उजव्या हातान केल्लें दाव्या हाताक कळनासतना जावं दी, वा दाव्या हातान दिल्लें उजव्या हाताक कळनासतना जावं दी. वगेच राव, कोणाकी सांगनाका, पब्लिसिटी गरज ना म्हूण. एक इच्छा. दुसरें, तुवें बरें केलां, बरें केल्ल्यांत हेरांक सांगच्यान कितें वायट आसा? देवाचें देणें तुका लाभलां आनी त्या वरवीं तुवें बरें केलां, त्या देखून हेरांक सांगल्यान कितें वायट आसा? तुवें केल्लें न्ही सांगचें, करनातलें कांय सांगनाय मू. आनी हाचे वरवीं कोणाकी प्रेरण मेळत. चिंत्या, हांवें एका पिडेस्ताक ताचें ऑपरेशन करूंक पयशे दिले, जावं प्रमोजेच वा हेरा लागचे ओट्टू करन. ताचे एक फोटो काडून हांव वॉट्सॅपार शेअर करतां, म्हज्या स्टेटसार घालतां वा फेसबुकार घालतां. अरे तें पळयतना आनी एकल्याक तशेंच करूंक प्रेरण मेळत न्हय. पळय, हातूंत कांय वायट ना. दोनी इच्छा. एक, कोणाकी सांगनासतना वगेत रावचें. दुसरें, ताचे विशयान सांगचें आनी सांगल्ले वरवीं तें आयकल्लें वा पळयल्ले वरवीं हेरांक तशें करूंक प्रेरण मेळत. दोनी बरेच, कांय वायट ना. पूण आयच्या वांजेलांत तसल्योच 2 इच्छा आसल्यो आनी खंयची इच्छा विन जाता? दुसरी. तो कोडकार कितें करता? सगळ्यांक सांगून वेता आनी हाचे परिणाम जावन 4 कुशीचो लोक जेजू सरशी येता. पळया, 4 कुशीचो लोक जेजू सरशी येता. आतां आमकां कितें लिसांव मोगाळ भोंवन आनी बिडनो, ह्या एका घडींत जावन आमी कितें शिकचें? खंडीत जावन आमी जेजूचो आदर्श घेवंक आसा. जेजू पब्लिसिटी खातीर आशिल्लो न्ही, होगळिके खातीर तो जियेल्लो न्ही. बदलाक तो हेरांक बरें करचे खातीर वावरलो. ताचो उद्देश कितें? मोग करचो, सेवा करची, कुमोग करची, हेरांच्या आदाराक पावचें सोडून पब्लिसिटी न्ही. आतां आनी एका वाटेन पळया, देवान आमचे थंय केल्लें बरें काम आमी सांगचे वरवीं हेरांक आमचे थंय हाडूंक हेरांक जेजू थंय हाडूंक साध्य आसा. तेंचायच्या वाचपांत आमी पळयलें, त्या कोडकाराक जेजून गूण केलें आनी हाचो परिणाम जावन 4 कुशीचो लोक जेजू सरशी आयलो. पूण मुखार भोंवन आनी बडिनो, ताणें हेरांक सांगतना वा आमी हेरांक सांगतना आमचो उद्देश कितें आसा जेसून न्हू, फोकस लायट आमचेर घालचो न्ही. बगार तशें करूंक आदार जाल्ल्या देवाचेर. चिंत्या, हांवें कोणाक बरें केलें, हांवें कोणाक पयशे दिले, हांवें कोणाक कुमोग केलें, हांवें कोणाक आदार दिलें. आतां त्या विशयान हांवें सांगतना फोकस लायट कोणाचेर घालीचे? फोकस लायट म्हजेर न्ही. बगार फोकस लायट हांवें तशें करूंक आदार जाल्ल्या देवाचेर घालीचे. एखाद्या वेळा देवान म्हाका पयशे दिवंक नातले, एखाद्या वेळा देवान म्हाका ग्रेस्तकाय दिवंक नातली, एखाद्या वेळा हेरांक कुमोग करूंक म्हाका त्राण नातलें, म्हाका बरी भलायकी नातली, म्हाका बरें मोड नातलें जाल्यार तशें करूंक साध्य जाता आसलें गी? ना. देवान म्हाका तशें दिलें आनी हाचे वरवीं हांवें हेरांक बरें केलें. पळय मुखार पळोवन आनी बडिनो, तेन्ना
आमी फोकस देवाचेर घालता देखून हेरांक देवा थंय हाडूंक साध्य जाता. आयच्या त्या कोडकाराक सांगीत आसलें, हांवें जेजू लागीं मागलें देखून जेजून म्हाका गूण केलें. पूण हांगा ताणें कशें सांगलें म्हूण आमकां बायबलान सांगोना. पूण तशें सांगलें जाल्यार फोकस ताचेर पडतो. आतां चाराय कुशीचो लोक जेजू सरशी आयलो जाल्यार ह्या कोडकारान अशें सांगलें जाल्यार हांवें मागलें जेजून म्हाका गूण केलें म्हणून कांय येतो नो काडना. पूण त्या बदलाक जेजून म्हजेर दया दाखयली आनी जेजून म्हाका गूण केलें. आनी तुमी जेजू सरशी गेल्यार जेजू गूण करता म्हणून अशें सांगिल्ल्यान कोणना, ताणें तशें सांगलां आसतलें कोणना, लोक जेजू सरशी धांवन आयलो. पळय मुखार भोवन निबडिनो, फोकस आमचेर न्हय बगर फोकस देवाचेर आसूंक जाय. आमकां कांय तातूंत उणें पडचें ना. बदलाक आमचें खालतेंपण पळोवन जेजू आनीकय चड बेसांवां आमचेर ओततलो आनी आमकां वर्तें करतलो. तर आयच्या वांजेलांतलो संदेश आमकां सगळ्यांक स्पश्ट आसा. तर आतां कितें उरलां एकच, आमी तें आमच्या जिवितांत पाळचें. आर यू रेडी? बोनो निबडिनो, आज बायबल डायरीर आमी पळोवचे प्रमाणे सियोन जोशवा डिसोजा कारकळ, रोशन दोमिंगो बेंगळूर, स्टेल्ला डिसोजा बंटवळ, आंजेला डिसोजा तोक्कोट्टू, सेलिन डिसोजा किन्नीगोळी जल्म दिवस संभ्रमतात. तुमचे सुमेस्ताची नांवे तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तांचेर आमी मागया. ते सांगता मार्कुस आनी वायलेट क्वाड्रोस उडपी, टोनी आनी ग्लॅडिस लुईस उडपी आतां कतार, प्रिया आनी पॉल डिसोजा दुबय, नीती आनी ग्लेन मिनेजस दुबय. लग्नसो वार्षिकोत्सव संभ्रमतात. शाबासकी, कंग्रॅच्युलेशन तुमकां. देवाचो आशिर्वाद सदांच तुमच्या कुटुंबा जिविताचेर आसूं. ते सांगता मुखार भोवन निबडिनो, कालच्या दिसा म्हज्या जल्म दिसाचे संदर्भी जायत्यांनी तुमी उल्हास पाटयला. तुमी वॉट्सॅपार म्हाका मॅसेज धाडल्या, फेसबुकार विश केला, पूण तुमकां पाटी विश करूंक म्हाका जावना. हर एकल्याक पाटी थँक्स म्हणूंक जावना. तशेंच तुमी थोड्यांनी कॉल केल्लें, हेर कारणाक लागून म्हाका तें कॉल रिसीव करूंकय जावना, फोन अटेंड करूंक जावना. पूण तुमचो सगळ्यांचो हांव उपकार बावडटां. तुमी दाखयल्ल्या मोगाक, तुमी म्हजे खातीर मागिल्ल्याक आनी प्रत्येक जावन आमच्या हर एका कार्यक्रमांत तुमी दिवच्या उत्तेजनाक आनी पाठिंब्याक देव बरें करूं म्हणटा. कालच्या दिसा मिसाच्या बरेदना वेळार तुमचो सगळ्यांचो उडास काडून तुमचे खातीर मागलां. तुमच्या बऱ्या मनाक देव बरें करूं. तुजचो देव तुमकां सदांच आशिर्वादांनी भरूं. आनी आज ब्रेस्तार मुखार भोवन निबडिनो, बाळूक जेजूचें नवेन भक्तीपणान मागूंक आयतीं जाता आसतना सर्व आमची तेसांवां आमचे इरादे मोती खाड्या. देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. ए भगीमोन जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक उखल्लो आसता. तुका पातयेन उलो मारतल्या सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी बर. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यां बक्षितां. तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तळणेन पडोवं दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगता, स्त्रिये भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जो स्वादी तो आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. आजपाच्या जेजू बाळका, आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सर पडोवन आमी मागता.
तुझे इतले बिरमोतीन बरले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कुरपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी भुसवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्रत्मे सांगता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा आमेन. अर्घा मागणे. एबो उद्दार बाळूक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दये केल्ल्या येद्या उपकारा खातीर आमची अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी फांती तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजपाच्या इमाजी मरिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं दीत आनी तुजी खळनांतली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. आशिर्वाद मागून घेयात. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्रत्मे सगळें जियेत आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायसो दीस मागता. भोवन आनी भयणीनो, इस्रायलाक थोडे बायबल डायरी हांवें कोंकणींत धाडून दिल्यात. जे कोणाक ही डायरी जाय तुमी म्हाका वॉट्सॅपार मॅसेज घालची आनी तुमकां कोणाक संपर्क करीचे म्हूण हांव विवर दितलो. इस्रायलाक जायत्यांनी विचारली, थोड्योच बायबल डायरी हांवें धाडल्यात. कोणाक जाय तुमी बेगीनच म्हाका मॅसेज करची. हांव बाब स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळया मोगाचो.